Many Goans themselves may not know about the age-old tradition of Baliduvar singing. Today we feature herald hero Ganesh Kushta Velip, along with his accompanying singers Shanu Ram Velip and Chaimat Puno Velip from Vajwada village, who have kept this tradition alive. This small village is known for preserving its rich cultural heritage through traditional songs passed down through generations. Ganesh Velip continues the legacy of his father, Kushta Velip, and their ancestors, who were known for performing Baliduvar songs, a traditional art form rooted in stories of King Bali Raja, the legendary ruler known as the King of Farmers. The name Baliduvar itself is derived from this great king. गोवा ही कलाकाराची खाण आणि आम्ही पळयतात आमचे गोंयाक जे गांव आसात ते गांवागांवाक गेले जाल्यार आमकां कितलेशेच कलाकार मेळटले आणि अशेच कलाकार आम्ही पळोवपाक येयल्ले आयज ते वैजावाडा श्रीस्थळ काणकोण ह्या भागाक आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयतात हे आसात गणेश शाणू आनी चिमूट जेणी जी आपली गांवची जी बळी धुवर म्हणून जी गीत गायनाची जी प्रथा आसा ती अजून पर्यंत कायम दवरली आसा आणि हे म्हणतात की हेजे फुडें ते कायम दवरतले आता त्यांची वय जाल्लेच आसा तरी सुद्धा जो उमेद आसा ही सगळी पदां म्हणपाची ती अजून पर्यंत गेली ना ते कितलेशेच तालुक्यांक वचून आपली जी गाणी आसात ही सादर करतात आणि लोकां कडल्यान वाहवाही घेतात आता त्यांची पदां पळयलीं जाल्यार खंय तरी महाभारत जावं रामायण जावं हेजे वयल्यान खंय तरी आदारीत असतात आणि आमी पळयलें की बळी धुवर हे बळी राजा म्हणून एक शेतकाराचो राजा जावन गेलो तेजे वयल्यान हे नाव पडलेले आसा आणि हेजे वयल्यान ते गितां गायतात आता आमी पळयलें की महाभारत रामायण हेजे वयल्यान ते नॉन स्टॉपची दोन वरां जावं 5 वरां जावं अशी ते गायत असतात. आमी पयलें गायन गायताले हे बळी ढुवार पयलीं जावन आमगे ओल्ड जावन आमगे जाणटे बिणटे गायताले कित्याक तेमगेलें शिक्षण तें आमकां मेळ्ळां की आमगे बरयल्लें न्हू तें एक हें अशी हें आमी गायता आतां तुका हांव जाय जाल्यार 1-2 गटां गावून दिता कळ्ळें न्हू बळी धुंवर. एक नामानवर तूं आमी आशिरी गणेशार केस गोरे म्हजे बाळ दुसरे नामानवर तूं आमी पंडवाक पयले पंडवता ते गावयता कापसाच्यो वाती वैगा दिया घालू ज्योती सुबे दिता आम्ही उजवाड मागाना मानवर तू आम्ही रामाल गशोर म्हणा एक कंसुलेले पुत्रुगा पंडवावताराचा गैरी असताना पुरुषा ओढ्यार असताना पुरो पणवाचा ओढ्या हे दोगय माझी वांगडा उरता आणि आमकां अशी सूट दिवन अशें आमकां हें गायन आमी फुडें चलयता कित्याक परंपरा ही आमगेली. हांव 20 वर्सां आसतना हें गावपाक लागलेलो मागीर आतां गेल्यार आतां 35 वर्सां जालें की हांवें हें सगळें आयकल्लें आनी हाज्या कडेचें गायन मागीर हे दोगां वांगडा घेवन हांव चालू अशी आमगे खंय अशी घरा कडेन आमी ती गायता मोठ सभो भरले कडेन अशी आमगेली पद्दत आसा की आमी आतां फुडें खंय आतां आमचो गुडूल जाता आनी कितें जाता खंय सण जाता थंय आमी ते गांवां वयता. हे दोगां आमगेले अशे शेजारीच आमी पळय केन्ना उलो मारता ते हेचेर ते येता आनी तेमकां आमची कितें खूब उमेद तशी आयकपा हें करपा ती लायन अशी तांकां अशी पयलीं जावन तेमकां आनी ते आमचे वयाचे ते उबी कित्याक तेन्ना ते आमचे बरोबरूच उरता चालू. आमी खंय गेले कडेन आमचे खंय प्रोग्राम बी कोणी आपयले जाल्यार थंय बी वयता आमी. अशे भाग वेगवेगळे आसा. महाभारताचे हो वेगळो आनी दुसरे भासंग्या म्हणटा तो शिवोड तो वेगळो तो बार्शी बुनयेचो आनी आसा रामायणाचो तो वेगळो अशी पद्दत सगळी आहा. भासंग्या म्हळ्यार कितें भासंग्याले 7 जाण धुवो तेमकां कशें लग्न करता कितें करता हो ताजो फुडें असो मार्ग ताजो फुडें ही लायन वेगळी गेली तो त्या सायडी वयता आमी. आनी ह्यो आतां रामायणा म्हळ्यार कितें
राम लक्ष्मण कितें करता, खंय युद्ध करता, थंय आनी कितें करता, ती सगळो हो भाग आमगेलो ह्या सायडीन आसा वेगळो वयता. ह्या ते आमी गांव करती महाभारताची लायन अशी आसा की कशी गावता आमी पांडव अवतार आनी वेळ आनी पांडव अवतार रावता खंय हस्तनपूर सावड्यार त्या फुडल्याच ते भुमकेर गा आनी 21 खैरो उरणवते सावड्यार या बोल्या खैरो घरा पांडव खैरे मावशी वैर भाऊ एकाच्या ते भोळे गा. This form of singing narrates detailed stories from epics like the Mahabharata and Ramayana, performed without the help of written scripts or notes. The artists wear traditional Goan attire pagdi, dhoti, and shawl symbolizing the true essence of Mool Goemkar culture. The songs are learned orally from elders, preserving the authenticity and oral storytelling tradition. रामायणाचो भाग असो आसा की राम लक्ष्मण कशी जल्मा येता, कशी हें जाता ती आमगेली सांगप आहा. कित्याक तो कोणागेर जल्मा येला, कोण कितें करतात हेंय सांगपा आहा. राम लगास मनोदगास रे हयदे बरो राजा हयदे बरो आते राज होया वैता रे फुडे मार गाग हे चलत सोरा पण मार गा. या पद्दतीन ते फुडे वयता मार्ग. पांडव अवतार आसा खंय असताना बरो सावड्यार असताना बरो पण सावड्यार उरणवते सावड्यार ये उरणाते तेंगे सावडे गा. खैराव पांडव मरे ये मावशे वैर भाऊ वेगळार तेंगे झाला गा. पणवान गेले असताना बरं तावडे खंय कणान गेले उरणवते सावडे रे हे उरणावते रे सावड्या. पणवालो बुधवता खंय रे ओ धर्मास पहिले धर्मास तेंगे बुधवत गा. गेल्या घरावर नजर मला गे बडात तकले रे खाले पट्टा योसो पगडे खाले गा. आणि खैरावाने घर बाले म्हणे काय पणवा वैर कळर असताना परा ते चावडे गा. राजा करे कुरमुरे गदा मल्ला खादा फुडल्या भूमिके ते चलता गा. इतलो जो कला बोळे काय फाटी बरो तल रे फाटीस बोळे परताला. दुर्योधन हा बंद वयत रे फुडे मारे गाग त्या फुडल्याच हाते भूमके गा. According to Ganesh Velip, he and his team learned this art from their father and grandfather. However, he fears that the younger generation is losing interest. He urges the government to promote and support this traditional singing form so that it can reach across Goa and inspire youth to continue the legacy. हे गायन आमी ह्याच गांवांनी अशी गायता चडान चड. अशें आमी खंय लोकांक चड पद्दत पळयला खंय खंय कोण झाड करता आनी कितें करता झाडे ती आमकां सारकी खबर ना आनी आमी तेंगे वसय बी ना. हेजी फुडें परंपरा ही लायन आतां भुरग्यांक बरोवन घेवन ही फुडें घेयल्यार कित्याक आमकां ही सामकी लायन अशी सामकी एकार एक सामकी
उद्योन येता सारकें आनी तितून आमकां फाटी फुडें विचार करपा ना एक फुडें गट काडलें की त्या गटाचेर सामकें लायन लागल्या सारकी सामकें एकार एक केलें कितें केलें तरी आमकां ती बंद अशी आमची रावना. फुडले पिढी कितें सांगपाक पळयतात तुमी? फुडले पिढेन तेंच्यांनी ही लायन शिकपा जायना. तेन्ना बरोवन घेवन एखादें कितें केलें जाल्यार फुडें तेमकां ही कला तेमकां येयना अशें आहा. पूण शिकपा जाय अशें दिसना तें तुमकां? शिकपाक जाय अशें आमकां दिसता. पूण आतां शिकता ना शिकता तें तेंचे कडेन पळय येता पळय. आतां आमगेर जाले भुरगे 30-35 वर्सां जाले ते तितू काळजी कांय दितना. आतां आमी कशें सांगतले? आतां तेमी एखादें आमचे बापूय हे आजे हे करताले तेका लागून तेमी बरोवन एखादें दवरली जायत. बनवान रे बनवा गाय तुम्ही कितें करता कामा भोळेचा का ते विचारता. बनवान रे बनवा गाय आम्ही एक फुडे भूमके बांधला घर मोठी बांधल्या ते चावडे त्या द्यार म्हणते काय आपण बी बाल्ल्या फुडल्या भूमके रे घर मोठ्या बाल्ल्या ते चावडे गा. The group is often invited to perform in different parts of Goa. While a full Baliduvar performance lasts around 6 to 7 hours, stage events usually allow only 20 minutes, limiting their ability to present the complete narrative. However, during village festivals, they perform for hours, making the celebrations vibrant and culturally rich. गायन आम्ही खूप कडेन गेल्या. आम्ही असे भाटपाल गेल्या, पंजीण गेला, पणजी गेला, फोंडा गेला, अशें आमकां कोण कोण आपोवन व्हरून काणकोण गेला. अशी आमगेलो प्रोग्राम अशें तशी ते 20 मिनटां तरी घेता. तेज्याक वयर घेना 12 ते 20 मिनटां चडान चड. आनी कोण कोण आपयता. ही अशी परंपरा चालू उरोंक जाय आसली. आतां ही लोकांनी हे भुरगे घेता ना घेतात ती आमकां खबर ना. म्हळ्यार आतां त्यांनी एखादें कोणा एक भुरग्या बुद्धी दिवन एखादें बरोवन घेवन तरी आमी पाठ करतले. बरोवन घेवन म्हळ्यार तें लायन चड जाता न्हू. रातचे आमी 10 बाजले सकाळी 2 जात वचून जाता ते सपत ना न्हू. एक लायन पुराय पावत वचून ते कशें केल्या कितें केला खंय कितें करून येता तें सगळें येती जेड आमी तेजी पुराय स्टोरी सांगता. आतां एखादें भुरगें बरोवन घेयत कित्याक आमचो वय काबारतालो. आतां आमकां हेजे फुडें कितें त्यो करतले ना करतले तें ना. तरी पूण आमी आनीची 1-4 वर्सां करतले अशें आमी हितून दिसता. आनी आमी करतले बी आतां बी हेजे फुडें आमच्यान चलता बसून. फुडें ते घेतले ना घेतले ते भुरग्यांक ते फुडले हेका खबर अशी आमची एक चाल आहा. म्हूण एक कोण तरी हेणी कितें एक्शन घेवचें तेजें. मेन म्हळ्यार आमचें एक घर आहा मोठें म्हळ्यार अशी पुराय गांवभर लोक 150-200 लोक आमी उरता. थिंगा आमी गायन हें करता. गुडूल कसो बांदप हे कोण खंय आमी वचप हें सगळें आमी तेजेर थिंगा गावन तें सांगता सद्दां. वर्सा एक फावटी हें गुडुल्याक आनी खंय आमगे बार्शी पुनव उरता थिंगा वेगळें उरता. अशें थिंगा गायन आसा. बार्शी पुनव म्हळ्यार अशीं सगळ्याक गायता. आनी आमी कमी म्हळ्यार 10 बसले तरी सकाळीं 2 जात वचून आमी तें गायन आमगे चालू कंटिन्यू उरता. इतकें लांब आसता महाभारता हें आमचे कडेन अशे पद्दती आहा. बार्शी पुनी आमी खंय अशी घरा कडेन भरता ती घरा कडेन गायता. ते बार्शी पुनी एक माग असो आहा महाभारताचो अशें आहा. आनी खंय कोणाक जाय थिंगा आनी वेगळे तरी आहा. अशी खूब कडेन अशी आमचे कडेन खूब आसता. अशी एक 7 रात जाली म्हणटा आमगे सोंपपा न्हू ती. आनी कोणी आमकां बरोवन बी दिली न्हू अशे पद्दतीन आसा ती. आमी गुडुल्या गायता बळी ढोवार आनी बार्शी पुनी आमी कितें गायता बासग्या शोड. बासग्या शोड म्हळ्यार अशी एक तो एक शोड एक वेगळो कित्याक कशें लग्न करता कितें करता तें त्या हेजेर मेळटा. रामायण गायता खंयचो एक गड गायता एक थालया गड गायता नाजाल्यार एक संसाळे गड गायता. अशें तशें एक गड म्हळ्यार एक 5 वरां लागतात त्या खंयच्या गडाक अशें. अशें संसाळे गड हे थालया गड अशें म्हणटा तितूंक अशें बोळी ते सगळे मिक्स जाता ते पंडव अवतार कळ्ळें न्हू.
This unique storytelling style deserves wider recognition and promotion so that more artists like Ganesh Velip and his team can emerge and keep this beautiful Goan tradition alive for future generations. आमकां ही कला खंय जाल्यार फुडें वयची अशें म्हणून आमकां बी दिसता की खंय आमी गेले कडेन तुमगे ही फुडें व्हरता अशें म्हणून सांगता ते आमकां म्हळ्यार मागीर खंय येता कोणूय येना काय ना अशी आमकां ही फुडें लायन अशी जाय आसली आनी खंय आखी आमचे इंडियेक मेळपा जाय आसली ती अशें आमकां बी दिसताली कित्याक हें गायन हें आमी कितें वाचून आमी हें केलें न्हू तें आनी आमी अभ्यास केले मनीस न्हू बूक वाचूं आमकां कळना म्हळ्यार ही आमची लायणीची कित्याक आमगेले आतां कोण कोण हे जाणटे बिणटे कोण आसले पळय आमचे बरोबर तांकां कळटा म्हळ्यार गावपा येना तें कशें गावून सांगूंक जाय कशें करूं जाय हें तेमकां सांगपा येना आमच्या वयान बी व्हड आसा म्हळ्यार खंय एक गट आसता तशें घसरल्या पासून ते सांगता आमकां की बाबा हें गट मात फाटी उरता हांव अशें म्हणून ते आमचे जाणटे सांगता कित्याक ह्या लायनीन वचपाचें ही लायन खंय पावल्या ती तेमकां खबर उरता म्हळ्यार तांकां ती गावून येना आनी तांकां लायन बी ती येयना तांकां म्हणपाक हें घसरलें जाल्यार ते सांगता अशी ही गव्हर्मेंटान कितें तरी कोण जाल्यार हें घेवची अशें आमची बी मनां आसलें अशी एक गीत आसा आनी अशी प्रथा जी आसा हेणी आयज खंय तरी जागृत दवरलेली आसा आनी तेंचें म्हणणें आसा की सरकारान खंय तरी तांकां हे जे गीत आसा हे जे गायनाची प्रथा आसा ती खंय तरी मुखार व्हरपाक मदत करपाक जाय जेणे प्रत्येक गांवांत ही जी गीत गायनाची प्रथा आसा ही सगळ्याक स्प्रेड जातली आनी सगळ्या पर्यंत पावतली तशेंच तेय बी खंय तरी आपल्या सायडीच्यान ट्राय करतात की ही जी प्रथा आसा गायनाची ती खंय तरी संपूर्ण गोंयाक पावोवपाची आनी वेगवेगळे शोय करतात जेणे हे लोकांक कळोन येता की अशी गितां आसात आनी ती खंय तरी गितां जी आसा ती कायम दवरपाक जाय. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.